वर्सान वर्स करून बारकेल्या किती करपा आहे वर्सान वर्स दोन्ही सायडीन उदक घर मदीं शेळायल्या भितर वली जाला कितें हय म्हळ्यार आजचे टायल्स काडून तुमकां सांग उदक सामके टायल्साचे वयर हय आनी भुरग्या कशी पळयता की फाटल्यान बीन सोडनाका फाटल्यानूय उदक आसा न्ही आनी ताका पातया बाना म्हाका म्हळ्यार आतां गांवांत येवं भायर आतां घरां घालता आतां केळी घालून हे फाटल्यान जे उदक वाडला वर्सान वर्स इतलेंच उदक येता हय हय वर्सान वर्स उदक येता उदक वाडला आनी लता दयानंद गांवकर यांच्या घरा फाटल्यान आमी आसा आनी पळयलें जाल्यार हे कोसळपाक लागला उदकाक वाट दवरली ना जेन्ना पयलीं रस्तो हांगा केलो ना आमकां लता दयानंद वेळीच आमकां आतां सांगपा आयलें की उदक सगळें आपल्या घरांतल्यान येयलें आनी आपली जी जागो आशिल्लो तो आपणे स्वता जी माती आसा ती स्वता हाडून आपणे हांगा फिलिंग केलें तरी पूण ती माती सुद्दां कातरून उदकाचो फ्लो इतलो आसा कातरून सुद्दां गेलो मातसो येवन पळया सो आमी येता आसतना आमी पळयलें की वयल्यान हें उदक येता आनी वयल्यान हे उदकाक आनी खंयच प्रोविजन ना सो हे डायरेक्ट हांगेले लास्ट डावनल पार्ट जाल्ल्यान हे उदक सगळें हांगा येता आनी हे हांगेले आंगणांतल्यान पासार जावन आतां हे पळय हांगा तांगेली सगळी हें सुद्दां कातरून गेला सो अशी जाता दोन दोन पांच पांच वरां उदक पावलें आनी वणटी चिकन काडून जालें भितर वली जाला ते सायडीच्यान घरांत धाकलो भुरगो आसा जर तो कळना आसतना जर भुरगो जर तो भायर आयलो एक नजर चुकोवन जाल्यार कितें जावपाक कारण उदकाची हें पळया इतली धपरभर आतां उदक जाला आनी कंटिन्यूस पावस आसल्यार चड उदक जाता थंय फातर लावन घेतल्या गोंयान एक मानाय आमी सगळ्यांक तुमी लायल्ले हांवें पळय गोंयना फातर लावन लायले पूण ते गेले इतली उदक येयल्ले केन्ना हेजे पयलीं चालू वर्सान वर्स येता वर्सान वर्स वर्सान वर्स अशेंच वयली कॅनू म्हळ्यार गेल्ली दुदाची मागेली गोरवां आसता तेन्ना वयली मेन रस्त्या वयली उदक सगळी देंवते सगळी देंवता म्हणून हांवें सांगलें एक वालेत बांदून कितें तरी शिमे वयल्यान सगळें चडा म्हणून सांगलें उदक म्हागे घरा सामको प्रॉब्लेम जाता मेन रस्त्याक वालेत जाय वयल्यान जेन्ना येता त्या वयल्यातल्यान वालेत जाय ती आतां फुडाकार घेतलो की फुडली वर्सां तरी हो प्रॉब्लेम कित्याक हांवें लास्ट टायम जेन्ना एक हांगा कंप्लेन जाल्ली म्हणून आमी आयिल्ली पूण तेन्ना ऑलमोस्ट पावस सोंपिल्लो सो आमकां तें एक्चुली कितें तें आमकां पळोवपाक मेळना पूण आतां एक्झॅक्टली कितें प्रॉब्लेम आसा कित्याक तेन्नाच तुमी ते कोणी आयली तेन्ना आमी आयिल्ली पूण त्या वेळार ऑलमोस्ट पावस सोंपिल्लो तो सो तेन्ना खंय उदक येता कशें येता तें कळुना पूण आज आमकां प्रत्यक्षान कळ्ळें की वयल्यातल्यान हें उदक वता वयरूच जाता कितें जाता वालेत जाता घेवन तें उदक थंयच्यान जर डायवर्ट केलें जाल्यार हें उदक सकयल देंवपाना आनी हांगचे हो त्रास जावपाना कॉन्क्रीट रस्तो कोणी केलो ताका उदका प्रोविजन कित्याक दवरली ना काय तेच आमी पळयतालीं ते कॉन्क्रीट रस्तो केला ताका एक उदकाचें प्रोविजन ना आनी मातयेची आसतना तें एब्जॉर्ब जातालें आतां कॉन्क्रीट जाल्ल्यानंतर डायरेक्ट फ्लो जाता आनी चड फास्ट तातूंत तें हांगा येता आतां पयलीं तुका मातशें दोन ट्रिपली जेसीबीन हाडून घातलेली आतां ते कॉन्क्रीट आनी रस्तो घेतलो तर आसा पूण तांकां उदकाचें प्रोविजन जाय आशिल्लें जेसीबीन हाडून हे पुरवून घेतले माती हाती बांदून दोन ट्रक जातो दोन तीन ट्रक सुमार माती घातल्या माती घालून घेतली हय इको घालून हे लेवल जेसीबीन गेला सगळी माती गेली मातीन हाडून हे पंचायतीच्या अंडर कितें जे नुकसान भरपाई आसा किंवा जे
बाकीचे प्रोविजन करपाक पावस आतां स्टार्ट जाल्लो आसा आनी 2-3 म्हयने तरी उरला. समज पावस कमी जाल्यार कितें जातलें हेजेर विचार? हय लास्ट टायम तलाटी तांची कोणाची कंप्लेन आशिल्ली अशेंच उदका लागून ताणें तलाटी आयिल्लो आनी त्या तलाटीने इन्स्पेक्शन करून तांकां हाजें प्रोविजन सांगिल्लें. पूण त्या वेळार आमचो होच प्रॉब्लेम जालो. एक्झॅक्ट उदक येता खंयच्यान आनी वता आनी खंय प्रोविजन जाय तें आमकां कळुनाशिल्लें कारण ऑलमोस्ट पावस सोंपिल्लो. सो आतां एक्झॅक्ट आसा मंडे परत हांव ते तलाटी हाडटलें. सो डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर ताका सांगलेलें आनी कितें सेफ्टी प्रिकॉशन्स बी म्हणून करपाक मेळटा जाल्यार तें पळयतलें. ना जाल्यार पंचायतींतल्यान ते वयर रस्तो आसा आतां म्हाका दिसता ताका 2 वार्ड लागतात. वार्ड नंबर 6 आनी वार्ड नंबर 7 आनी वार्ड नंबर 2 दोगांच्या हातूंत भितर ते ज्युरिस्डिक्शन येता. सो दोगांच्या हातूंत भितर ते एक ती कंटिन्युएशन ती वालेज जाय तातूंतल्यान हें उदक दुसरी वटेन डायवर्ट जावपाक ना जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाना.